हंगर स्ट्रायक सकाळी कितें खावन येवंक ना तुमी ना उपाशी येयल्या फॅमिली घरा आनी हेच्या मदीं तुमकां कितें जालें जाल्यार उपोशणाक बसले बीन जाल्यार तिंका कोण पळयतलो विचार केला हा सरकार जबाबदार सरकार जबाबदार 20 वर्सां आमी त्रास काडिना सरकाराक कितें सांगूंक सोदता आतां चारू वटेन हांगा पुलीस भरल्या तुमकां भंय दिसना पुलीस त्यांचे काम असतं जवळ जवळ म्हाका दिसता 300 तरी आसतले आनी तुमी फक्त कमी आहा सद्या भंय दिसना आमी कमी सुद्दां आसलेला आमी रायटा फाटी झगडटा आमचो डिमांडा फाटी झगडना जो आमकां कॉन्स्टिट्युशनल रायटान दिल्लेलो आसा न्हू तेज्या खातीर आमी फुडें सरलेलो आसा जो बाबा साहेब कॉन्स्टिट्युशन नाल्यार सोंपतले आमचे तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास सध्या हांव पणजे आझाद मैदानान आसा आनी हांगा कदंबा KTCचे धरणां आसा दुसऱ्या वाटेन STचे सुद्दां भूक हडताल आनी हांगासर हेल्थ सेंटरांच्यान डॉक्टर आयलेले आसा जे भूक हडतालाचेर बसल्या तिंकां चेक करता प्रेशर बीन सर तुमचें नाव कितें संतोष तुम्ही आता प्रेशर चेक केला सकाळी चाय बीन पिऊन येयलेले ना ना काय ना ओके आणि सर ह्या प्रोटेक्स्टान तुम्ही आसा हय आसा भूक हडताला हय ST का आमी साखळे सुल्ला बरें ओके केमा शेजारी ओके डॉक्टर तुमचें नाव कितें अभिषेक माऊली आणि खंयच्या हेल्थ सेंटरांच्यान आयले अर्बन हेल्थ सेंटर पणजे थँक्यू माऊलिंग पणजे अर्बन हेल्थ सेंटरांच्यान आयलेले आसा तुम्ही आता प्रोटेस्ट चालू आहा न्ही कितें म्हणटा हेका हंगर स्ट्रायक सकाळी कितें खावन येवंक ना तुमी ना उपाशी येयल्या फॅमिली घरा आनी हेच्या मदीं तुमकां कितें जालें जाल्यार उपोशणाक बसले बीन जाल्यार तिंका कोण पळयतलो विचार केला हा सरकार जबाबदार सरकार जबाबदार 20 वर्सां आमी त्रास काडिना सरकाराक कितें सांगूंक सोदता सरकारान आमकां बेगीनच्या बेगीन हें दिवचें कित्याक आमी इतलीं वर्सां त्रास काडिता आमचे जाणटे काडीत परत भुरग्यांकूय तेंच आनी आतां आमच्या भुरग्यांकूय तेंच करून जाल्यार आमकां बेगीनच्या बेगीन तेंच्यांनी हें दिवन आमकां फुडें सोडोवचें पण सरकार इम्पॉर्टंट तुमकां काय फॅमिली इम्पॉर्टंट तें पयलीं सांगा म्हाका आमकां आतां फॅमिलीकूय मागीर तेंच जातलें न्हू जर आमीच जर आतां त्रास घेयना जाल्यार आमच्या फॅमिलीकूय तेंच जातलें आमच्या आज्या पणज्यान तेंच केलें हेंच्यांनी आमकां दिवंकूच ना अजून पर्यंत हेज्या फुडें हें अशें थँक्यू तुमचें नाव कितें म्हाजें नांव अभिषेक मावलिंकर अभिषेक थँक्यू खंयच्यान आयले तुमी हांव सुल्ला सुल्ला साखळे कॉन्स्टिट्युन्सी थँक्यू तुमी चेक करतले तुमचें नाव कितें रूपा मावतेकर बोमातून येयल्या तुमची एज कितें आहा 62 आनी तुमी आतां हेका बसल्या हंगर स्ट्रायका खातीर काय खावंक ना सकाळच्यान च्या पास आनी फॅमिली फॅमिली आसा घरा आनी तुमकां हेच्या मदीं कितें बीन जाल्यार कोण पळयतलो तेंकां सद्या तेणी म्हटलां सरकार पळयतलो म्हणून तुमचें कशें कितें ना पूण सद्या आमी फिजिकल फिटनेस देवाचे तुमकां कितें जाय सीएमान जाता तितके बेगीन कानार घेतलेली गजाली जाय तुमचे हय हय तुमी सुद्दां तुमचें नाव कितें म्हाजें नांव सिद्धार्थ बांदोडकर सिद्धार्थ हांव वेगळ्या साखळे कॉन्स्टिट्युशनांतून वावरपा फाटीं येयला
जर आमकां हे एसटी आमकां स्टेटस गावना जाल्यार आमचे फुडले फ्युचर जनरेशनाक हेजो खूब आमकां हे करून पडटलो. जेन्ना आमकां आतां हे एसटी स्टेटस हे दिले आमकां, पण आमचे ते रायट आनी कितें कितें दिवपाचे आसले ते आजून पर्यंत आमकां गावना. ते आमचे अशे रायट जर गावले जाल्यार आमचे नेक्स्ट जनरेशन आसा न्हू, आतां आमी कितें अवेरनेस केलेले आसा भुरग्यां भितर, आनी ते भुरगे आतां तांकां सुद्दां कळयलें आसा कितें आमचे हो अन्याय जाल्लो आसा. हो अन्याय आतां 20 वर्सां पासून स्टार्ट जाल्लो आसा. तो आतां तरी हेका तरी एंड जातलो आनी फुडले जनरेशन आमचे बेटर लायफ गावतले अशें म्हणून आमी हे स्ट्रायकाक आमी जॉयन जाल्ले आसा. आतां चारू वटेन हांगा पुलीस भरल्या, तुमकां भंय दिसना? पुलीस तेंचें काम आसता. जवळ जवळ म्हाका दिसता 300 तरी आसतले आनी तुमी फक्त कमी आहा सद्या. भंय दिसना? आमी कमी सुद्दां आसलेला आमी रायटा फाटी झगडटा, आमचो डिमांडा फाटी झगडना. आमचो जो आमकां कॉन्स्टिट्युशनल रायटान दिल्लो आसा न्हू तेज्या खातीर आमी फुडें सरलेलो आसा. जो बाबा साहेब कॉन्स्टिट्युशन नाल्यार सोंपतले आमचे. जो तो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमकां दिना जाल्यार मागीर आनी कितें उरलें आमच्या लायफान. आमी त्या रायटा फाटी झगडूंक हांगा जॉयन जाल्लेले आसा गोंयच्या. पुलिसाचें काम आसा हे पुलीस करतले. सीएम आमचे डेलिगेशन ते गेल्लेले आसा, लिडर आसा आमचे फ्रंट लिडर आसा ते गेल्लेले आसा. तेणी करता म्हणून सांगला ना म्हणना तो, पण करता करता अशें कितलीं वर्सां जातली, केन्ना जातले. आमी तांकां आतां हे 2 वर्सां पासून हे केल्लेलें आसा. आमकां नोटिफिकेशन दिया 2024च्या इलेक्शना पयलीं आमकां 2027चे आमकां दिला म्हूण दिया म्हूण सांगला आमी, पण 2024चे आमकां नोटिफिकेशन आमच्या हातीन दिया म्हणून सांगला. ओके, थँक्यू. चालू जालें. डॉक्टर, एक क्वेश्चन विचारूंक जाय आसलें. आनी सपोज कोणाचो प्रेशर सारकोच लो आहा आनी तो बरो नेट करून जर हांगा उबो रावता तर तेका कितें हें करपाचें, कशें कितें तेका आमी तेच्या हेल्था खातीर? हय, हेल्था खातीर आमची हेल्थ सेंटर लागींच आसा. थोड्यांचो प्रेशर कमी आसा तरी सुद्दां ते हांगा येता सपोर्ट दिवपा खातीर, तेज्या खातीर म्हणून. हय, तेणी आमी चॅक करता आनी मागीर हांगा आतां 3 टायम्स चॅक करता प्रेशर, आनी कितें लो आसा मागीर आमच्या हेल्थान रिफर करता. थँक्यू. आसा लागीं.